भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जरमया प्रवाद्या पुस्तकान 22:50 ओळ 20 या सकाळच्या वेळार आपुरबायेचे उतार आमी घेवन आयचो दीस देवाच्या उतराच्या बळवंत सक्तेचेर पातयेवन आराम करया. वो बुधवाराचो दीस जावं दी एक बेसांव असो आशिर्वाद असो. म्हज्या मोगाचे न्हू आमी हर एक दनपाराचे आराधना आयकत आहोत की आमी देवाचे तो जिवे आनी क्रियात्मक आनी एक उतार आमी कंटिन्यू आयकत आसा की किर्तना 107 ओळ 20 आमकां म्हणटा की साम 107:20 म्हणटा की आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली. आपले उतार जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाचेच उतार जावन आसा. जॉन चॅप्टर 1:14 जॉन चॅप्टर 1:1 हर एक दिसा आमी आयकोन आसा शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज ते जिवे उतार तुजे जिबेन उसारता आसतना आज आमकां सगळ्या सांकळ्यांत सुटका मेळटा. जे कितें नेगेटिव्ह आसले ते पॉझिटिव्ह जाताले. जे कितें इम्पॉसिबल म्हण आसले ते पॉसिबल जाताले. कित्याक देवाचे तो दोंदराचे तालवार म्हणटा आसतना आमचे भितर ते बदलयता. सदांच देवाचे वचता आसतना एक दीस ते देवाचे उतार आमच्या जिवितांत क्रियात्मक जावचे ना गी. एक दीस आमचे भितर एक घडपाचे काळीज मासाभरीचे काळीज जावचे ना गी. म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे उतार खंय उसारता थंय एक बदलावण घडोवंक सुरू जाता. हिलिंग्स उरले सगळे मागीर पहिले परिवर्तन पहिले बदलावण हे बदलावण एकच देवाच्या उतराद्वारे आमकां बदलावण मेळोवंक साध्य आसा. देवाच्या उतराद्वारे परिवर्तन जाता हर एक आमचे जिवीत. म्हज्या मोगाचे न्हू आयचो दीस आमी देवाच्या उतराचे आरंभ करता आसतना उतार आमकां अशें म्हणटा की प्रत्येक तरान जरमया प्रवाद्या पुस्तकान 22:50 ओळ 20 अशें म्हणटा की तूं म्हजी हातोडी म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. आतां हॅमर हातोडी तूं म्हजी हातोडी जावन आसा. हातोडी केन्ना स्ट्रॉंग आसा. एक फातर मारले वय जाल्यार फातर 2 कुडके जाता.
तशेंच म्हज्या मगच्यान आमचे जिबेन थोडे फावटी मारता आसतना जायते तरेची काळजां 2 गुडके जाला जावं फुरो बट हांगा देव म्हणटा की आपुरबाय तूं म्हजी हातोडी म्हणल्यार कितें हर एका वायटाक तुवें तुटोवन उडोवंक जाय नवें सावन तुवें बांदून हाडूंक जाय जर्माय चॅप्टर 51 वर्स 20 अशें म्हणटा की तूं म्हजी हातोडी झुजाची हातेर तुज्या वरवीं हांव राष्ट्राचो पिठो करता तुज्या वरवीं हांव राज्याचो नाश करता कित्याक तूं एक हातोडी जावन आसाय तूं एक हातेर जावन आसाय आज देवाची उतर संसार प्रगटी करूंक तुज्या कुटुंबाक उदरगतपण हाडूंक तुज्या कुटुंबाक वयर हाडूंक तुज्या कुटुंबांतली दुबळीकाय निवारूंक तूं एक हातोडी जावन आसाय दुसऱ्यांची काळजां कुडके करूंक न्हय बरेपण करूंक बरें शिकोवंक बरें आदारूंक तुज्या वरवीं जायत्या लोकांनी बदलूंक जाय आज ज्या सुवातेर तूं आसाय तुवें हातोडी जावन आसाय ज्या सुवातेर तूं आसाय थंय देवाची राज बांदून हाडूंक एक वर्त व्यक्ती तूं जावन आसाय पळय म्हज्या मदर तेरेसाची जिबीत भाग्यवान मदर तेरेसाची जिबीत पळय कलकत्ता आयली त्या सुवाती हातोडी जावन रावली मात्र न्ही की हर एका दुबळ्यांची दळांत दुखां तिणें पुसून काडली वायटाचे सगळे सांकळे तिणें पयस केलेले एक नवें जिबीत लोकांक तिणें दिवंक सुरू केलें कितले लोकांची तिणें सेवा केली आमचे कांयच जायना म्हण चिंतचे नाका आज जर्माय चॅप्टर 1 वर्स 5 म्हणटा की आवयच्या गर्भांत तुका रसच्या आदी देवान तुका विसरून काडला इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना आज फर्स्ट पावल तूं देवाचें मंदिर जावं आसा 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 तूं चिंती नाका म्हजें रीण कोण फारीक करता हांव अयोग्य हांव 7वी शिकला हांव 10वी शिकला म्हजें एज्युकेशन ना देव तुजे संगत आसा वयसला तूं सगळें करूंक शकताय म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे पुर्वजांनी जायते शिकोवना खंय तर खंय पावलात ती मात्र न्ही की तांच्या भुरग्यांक आज खंय तर खंय पावयला तांणी पळय आमचे पुर्वजां 4थी शिकले थोडी शिकोवंक आसनात तांची भुरगीं अमेरिका आसा म्हज्या मोगाचे न्हू कित्याक देव आमच्या जिवितांत पयल्या सुवातेर रावोंक जाय देवान आमच्या जिवितांत प्रमुखपण घेवंक जाय त्या खातीर सांत पावल म्हणटा की 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 3 वर्स 16 पहिल्या कोरिंथीयांच्या पत्रांत 23 वर्स 16 म्हणटा की तूं देवाचें मंदिर आत्मो देवाचो तुजे भितर वस्ती करता त्या खातीर जरम्या प्रवादी पुस्तकांत 22:50 वर्ड 20 म्हणटा की तूं हातोडी आज मानून घेवया देवान म्हाका वेंचून काडला आज ताण जितले नेगेटिव्ह आमच्या मायंडान सगळे पयस करया आनी एक नवी मांडावळ नवें जिवीत मुकलो पावडो देव तुका दाखयता ताच्या उतरां मारिफात त्या खातीर म्हज्या मोगाचें कितें आज इम्पॉसिबल म्हण चिंतते पॉसिबल करूं देवाक साध्य आसा म्हाका कळीत आसा म्हज्या मोगाचें ह्याच वर्सा धाव्याची रिजल्ट येवच्या पयले हे भयण कंटिन्यू मँगलोर तर म्हाका कॉल करनासले आपल्या दुये खातीर आनी म्हणटाले की ब्रदर म्हजें धूव इस्काला वचना धाव्यान बसूंक जायना म्हजें धूव शिकना म्हजें धूव सीक आसा म्हजें धूव पिडेंच आसा जायतें आसना कितें करचें कांयच कळीत ना बाये तुज्या भुरग्यांक इस्काला सोड आनी पवित्र सक्रामेंतार बस थोडो वेळ देवाक इम्पॉसिबल म्हणलें कांयच ना देवाक सगळें पॉसिबल जावन आसा म्हज्या मग एवरी टायम ती म्हाका फोन केल्ल्या वेळार हांव एकच म्हणचें देव तुज्या जिवितांत महात कार्य करतलो जावं फुरो ती भुरगीं तुजे मुतीत अस्कात आसा जावं फुरो पिडेंत आसा जावं फुरो भिरांतीन आसा जावं फुरो कावचेन आसा खंय धांवनाका येवकारिस्तान ताचे घट्ट जावन राव तुजे भुरगे विन्न जातले म्हज्या मोगाचे जस्ट 5 सालां पुरो म्हणून ही भयण आवय सदांच म्हज्या मोगाचे आपल्या दुये खातीर पवित्र सक्रामेंतार मागताली हेच भुरगे धाव्याचे रिजल्ट आयले एक रँक स्टुडंट जावन हे बऱ्या मार्क्सान पास जाल्ले भुरगे जावन बदलले म्हज्या मोगाचे देव आमच्या संगात नागी देव आमच्या पक्षान नागी देव आमच्या मदें नागी त्या खातीर उतार म्हणटा की जोशवाक प्रत्येक तरां जोशवा चॅप्टर 1 वर्स 5 तुम्ही आयकला परतून बरोवन घ्या उतार आमकां उतरा द्वारी सुटका मेळटा उतरा द्वारी आमकां बचावी मेळटा तूं जिवंत आसा सर ह्या संवसारांत तुजो स्वास उडोवन वेता पर्यंत ह्या संवसारांत तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुज्या विरुद्ध रावूंक शकना म्हळ्यार तूं परमोन्न देवाच्या सावळेन या परमोन्न देवाच्या हातान तूं जियेताय ताचे ते होंदवून जियेताय ताचे ते एक जावन जियेताय
वाईट तू पाठ करते तू जिवंत आसा सर तुझ्या विरुद्ध कोणच उपराटे रावोंक जायना उपराटे रावलारी ते तुका फरक पडना उपराटे रावलारी कोणी तुका बुडोवंक चिंतलारी अन्याय करूंक चिंतलारी या फसोवंक चिंतलारी तुका खंयचेच फरक पडचे ना कित्याक तुजो देव तुज्या पक्षान आसा तुज्या पक्षान आसा हे उतराचो उडास दवरया आमच्या मोगाचेर जायती भावणी ह्या दिसांनी आफ्टर द लॉकडावन आमी गेल्या बुडल्या आनी जायना लायफ गेले सगळे मुक्त जाले आनी कांयच करूंक जायना म्हजोच भुरगो तसो जाला म्हजेच तूं अशें जाला म्हजेच कुटुंब अशें जाला आमचेरच आयला ना म्हज्या मोग तुमचेर आयला वय जाल्यार एक घडी म्हज्या मोगाचेर पळया 0 रस्तो जुसे 99 वचून पावूना गी एक कडी चिंतून पळया एक कडी चिंतून पळया वसू मोयशे खंय आसलो तोच इतल्या लोकांक इजिप्टांत भायर हाडून सुटका आनी सडवण लबोवच्या पावंड्याचेर पावूना गी म्हज्या मोगाचेर भिरांती नासलो पेद्रू म्हज्या मोगाचेर सगळ्या लोकां मुखार जेजूस सडवणदार म्हणून उबे रावन आज म्हज्या मोगाचेर पवित्र सभेचो मुखेली मात्र न्ही गी पयलो पापसाहेब जावना गी तर हांवें न्ही तुवें कित्याक चिंतूंक जाय कित्याक चिंतूंक जाय बागेवन सांत अगोस्तीन कांयच ना म्हूण चिंतले तेणें लायफच ना म्हूण चिंतले आज हे बागेवन सांत जावन बदलो ना गी वय म्हज्या मोगाचेर आज परतून आमचो भावार्थ त्या लेवला हाडया परतून आमचो भावार्थ आमी वाडोवया कित्याक तूं एक जावचो हातोडी जायत्या भावनेच्या भितरली बंद आसा तुटोवन आज परतून ताका नव्यान उबें करूंक देव तुका विसरून काडटलो मात्र न्ही की आज देवान ते देणें तुका दिला देवान तुका वर्ते देणें दिला कित्याक देवान तुका विसरून काडला प्रत्येक तरान उतार म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 49 वर्स 15 and 16 म्हणटा की तुझे नाव म्हज्या हाताच्या तळटाचेर हांवें कांतयलां तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय तूं म्हज्या दोळ्या मुखार मोलादीक जावन आसाय त्या खातीर आमकां विसरून काडला देवाक ह्या सकाळच्या अर्घ्या दिवया जे कितें नेगेटिव्ह सगळें सोडया आमी कित्याक देव ह्या संवसारांत आसा ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक आमच्या मदें धाडला पवित्रात्मा भुसवणदार आमकां लीड करता गायड करता त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर एक घडी आमचे दोळे धांपया आनी बापा पुता पवित्र आत्म्या अर्घ्या दिवया ह्या गायनांत देवाक आमी अर्घ्या दिता आसतना बापा तुका आमी अर्घ्या दिता सगळी रात राखणो जावन आमच्या सांगाता आसलो परतून हो दीस तुवें आमकां फावो केलाय उसवाटपणाचे भाग तुवें आमकां दिलाय म्हाका तुवें विसलाय हांव तुजो सोम्या हांव तुजो नेगेटिव्ह आत्म्याचो न्हय वायट चिंतनाचो न्हय हांव तुजो जावन आसा सोम्या तुका अर्घा तुका वाकणी तुका स्तुती सोम्या तुका स्तुती सोम्या सोम्या तुवें म्हाका विसलाय खंय आसा सकाळी चलो म्हणा तुवें म्हाका विसलाय सोम्या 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 आज म्हजें कुटां उबें करूंक तुवें म्हाका विसरून काडलाय आज म्हज्या भाव भयणी आदार दिवंक तुवें म्हाका विसरून काडलाय म्हज्या भुरग्याक हायर स्टडी पावोवंक बरें जिवीत म्हज्या भुरग्याक दिवंक तुवें कुटुंबांत म्हाका विसरून काडलाय सोम्या विसरून काडलाय सोम्या त्या देणा खातीर हांव तुका अर्घा दिता हे कंपनीत बरो फुडारी जावन उबें करूंक तुवें म्हाका विसरून काडलाय सोम्या प्रत्येक तरां तुजें उतार परगट्टी करून ह्या सुवातेर म्हाका तुवें विसरून काडलाय सोम्या प्रत्येक तरां विंगड खंय तुवें आसा तुमकां दिल्लें देणें एक कडेन उडास हाडा देवान तुमकां इम्पॉर्टंट गिफ्ट दिला देवान तुका वर्ते देणें दिला देवान तुका वर्ते देणें दिला देवान तुका वर्ते देणें दिला ते देण्या खातीर अर्घा दी जावं फुडें बरें रांदचें एक देणें जावन आसा प्रत्येक हेरां लागीं बरें उलोवचें एक देणें जावन आसा हेरांक सपोर्ट करचें देणें जावन आसा प्रत्येक हेरां हॉस्पिटलाक घेवन येवचें वर्ते देणें जावन आसा विंगड देणी देवान तुमकां दिला हे सर देणा खातीर आमी देवा अर्घा दिवया देवा स्तुती करया देव वाकणया आनी म्हणया वळा Jesu म्हज्या देवा Jesu म्हज्या छाया Jesu म्हज्या
म्हज्या देवा म्हज्या परतून म्हणया आमी जेजू जेजू म्हज्या देवा वै सुम्या जेजू म्हज्या राया जेजू म्हज्या जिवा तुस म्हजें सर्वस्व नसाय वै धन्या थंयसर वचूं सुम्या तुझ्या लगी आसा उतरां सासणेची बिताची थंयसर वचूं आदार घेवंक सुम्या तुझ्या लगी आसा तो आदार सुम्या वै सुम्या म्हजें जिवीत उसवाडूचो उसवाड तूं जावन आसा तुझ्या आत्म्यान म्हाका भर सुम्या जेजू तुझ्या पदव्यान म्हाका भर सुम्या जेजू थंयसर वचूं सुम्या वै जेजू तुझ्या लगी आसा उतरां वै जेजू Hallelujah, hallelujah. We praise you, Jesus, with glory. महिमा वाकडी पदवी तुका एकल्याकच तू तो रायाचो राय तू तो धन्याचो धनी तू तो आमचो सोमी तू आमचो सडवंदार आमचो दीस चलोन व्हरतलो आमचो मोगाळ इश्ट तू जावन आसाय आमचो रचणार आमचो बसणार आमचो जीव दाता तू जावन आसाय तुवें आमकां विसरून काडलाय आवयच्या गर्भांत आमकां रसच्या आदी आमची नांवां तुज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतायलाय अयोग्य आसता योग्य करून तुवें आमच्या आज आमकां उबें केलाय सुम्या तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं मोगाळ तुज्या तसलो दुसरो देवसूं ना तुज्या तसलो दुसरो आसरो ना तुज्या तसले दुसरे खडप पसून ना वै सुम्या वै म्हज्या राया तुका अर्गा हो दीस चलो मेट्टा मेट्टा आमकां राखून व्हरताय मेट्टा मेट्टा म्हज्या भुरग्यांक राखून व्हरताय अर्गा तुका महिमा तुका वाकणी तुका स्तुती तुका होगळाम तुका पदवी तुका आराधन तुका स्तुती तुका जेजू हालेलुया हालेलुया प्रेज जीसस ग्लोरी हालेलुया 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 देवाचे उतार जिबे आणि क्रियात्मक जावन आसा म्हज्या मोगाचेर सकाळच्या वेळार हे मोठे देवाचे उतार आमी घेवया आज आमकां शिकोवन म्हणटा की मोइशे सिनाय पर्वतांतल्यान सकला देंवता आसतना ताचे मुखामोळ परजळटाले ताचे मुखार परजळटाले ताचे मुखामोळ पळोवंक कोणाक जायनातले साम 34:5 म्हणटा की ताचे नदर लया तुमचे मुखामोळ परसळटले कित्याक देवा सांगता मोइशे 40 दीस 40 रात जियेलो देवा थंय तो एक संव रावलो त्या खातीर ताचे मुखामोळ परसळटले आयसाय चॅप्टर 60:1 म्हणटा की उठ तुवें परचळूंक जाय हर एक दिसा त्याच सोलवणेन बुडचें न्ही त्याच रिणाच्या बंदकणीन बुडचें न्ही त्याच आळसायेन बुडचें न्ही त्याच बंदकणीन सांपडचें न्ही हर एक दिसा उठो देव तुका आनी म्हाका जागयता देव तुका आनी म्हाका जागयता एक आमी चिंतूंक जाय हांव खंयच्या पावंड्यार आसा ह्या पावंड्यार कसो हांव आसा कित्याक ह्या पावंड्यार हांव पडलां एक फावटी आमी 0 तो 90 रावल्या परतून 90 तो 0 रावन आसा जायती बाबळी आमी म्हज्या मोगाचेर आज उतार तुका आदार दिता उतार तुका थंयच्यान उठयता उतार तुका बळवंत करता एक उतार आज आमी घेवया सिराकाच्या पुस्तकांत 22:4 ओळ 1 आमकां अशें म्हणटा सिराक चॅप्टर 4:1 आमकां अशें म्हणटा म्हज्या पुता दुबळ्यांचे शीत काडी नाका दुबळ्यांचे शीत काडी नाका दुबळ्यांचे शीत काडी नाका दुबळ्यांचे शीत काडी नाका परतून म्हणटा की गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका गरजेवंताचे दोळे वाळय नाका ती दोन उतराचेर ही घडी आज आमी दिश्ट कांचोवंक जाय म्हज्या मोगाचेर आमी कितली भावणी ह्या संवसारांत गरजेवंता जावन आसात गरजेवंता जावन आसा आनी हर एक दिसा आमची नदर त्या सुम्याचेर आमी लायता
आनी सोम्या हांव घरचे जावन तुजे मुखार आयला. सोम्यान केदाळारी तुझे दोळे वाळोवंक दिला गी, तुझे दोळे वाळोवंक दिला गी. तू घरचे खातीर मागता आसतना सोम्यान दिवना गी. एक घडी या म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचे उतार आमकां म्हणटा गी धर्मदूताचे कृत्यांत 23:3 वर्ड 5 पळया. एक्ट्स ऑफ अपोस्टल्स चॅप्टर 3 वर्स 5. तवळ थोंटो आपणाक कांयपुणी मेळटले म्हणून चिंतून दोळे वाटारून तांकां पळोवंक लागलो. कोणाक? पेद्रूक आनी जुवांव. पेद्रूक आनी जुवांव. प्रत्येक थोंटो व्यक्ती तस्वार बसून आसलो आनी आपणाक कितें तरी मेळटा काय म्हणून पळया आशा आपणाक कितें तरी दीस पडटा ताका खंय शेकेल म्हळ्यार एक नाणें ताका मेळटालें जांफ्रो. त्या दिसी तूं चिंता गे आपणाक कितें मेळटा म्हणून पेद्रूचेर आनी जुवांवचेर दिश्ट लावन रावलो. जुवांवचेर आनी पेद्रूचेर दिश्ट लावन रावलो आनी म्हणटा गे प्रत्येक दोळे वाटून तांकांच पळोवन पडलो. तेदवा वळ 6 म्हणटा तेदवा पेद्रून ताका म्हळें रुपे आनी भांगार म्हजे लागीं ना. पेद्रू क्लियरली म्हणटा रुपे ना भांगारी ना. तूं दोळे वाटोवन पळोवन आसाय. तुका कितेंय जाय म्हण तूं पळोवन आसाय. तुज्या भितर आशा आकलास आसा आपणाक कितें तरी जाय म्हणून तें आमी समजोवंक शकता. आमचे रुपे ना भांगार ना जाल्यार एक आसा देवान दिल्लें वर्ते देणें आसा. पळया म्हज्या मोगाचे न्हू तुमी जायते पटी सांगतात गे म्हजे लागीं तें दिवंक ना, म्हजे लागीं हें दिवंक ना, म्हजे लागीं आनी कितें दिवंक ना, म्हजे लागीं डोनेशन दिवंक ना, म्हजे लागीं पयशे दिवंक ना. जायते पटी आमी म्हणटा म्हज्या मोगाचे न्हू देवान दिल्ले हे वर्ते देणें पेद्रू तें आनी जुवांव तें आसले. त्या खातीर पेद्रू म्हणटा की आमचे रुपये ना भांगार ना जाल्यार तुका इन फ्युचराक सगळें तुवें जिविताक कितें जाय ते दिवची एक सकत एक वर्ते देणें जेजून आमकां दिला. ते ह्या वेळार आमी तुका दिताले. आनी ह्या थोट्या हात धर म्हणाले जेजू नाजराताच्या नांवान उठ आनी घे तुज्या हातून आनी चल. पळया म्हज्या मोगाचे जेजू नाजराताच्या नांवान तुवें उठोवंक जाय. जेजू नाजराताच्या नांवान तुवें उठोवंक जाय. त्या नांवाक सकत आसा रुपयाच्यान की भांगाराच्यान की वर्ती सकत जेजू नाजराताच्या नांवान आसा. कित्याक प्रत्येक तरां ह्या नांवाक सुटका, ह्या नांवान बचावी, ह्या नांवान सडवण जाणेकला मेळटलीच. त्या खातीर आनी मुखार ह्या सुवातेर तुवें येवन म्हाका कितें तरी दी म्हण अशें मागची गरज ना. आज आमी दिता तें आमचेलें आसा. कितें म्हणल्यार रुपये आमचेलें ना. रुपये दिल्ले वयस जाला ते खर्च जावन वयतले. प्रत्येक भांगार दिल्ले वयस जाला ते खर्च जावन वयतले. जाल्यार आस्तांव ही तुजी पिडा हे तुज्या बंदगणितांव आज आमी जेजू नासरताच्या नांवान भायर काडटा. तुका भायर काडटा. पळया म्हज्या मोगाच्या एक घडी सकाळच्या नियाळ करूंक जाय. जुवांवले पयशे नातले, पेद्रूले पयशे नातले, कांयच नातले. हे उत्तम देणें जेजू नाजरत म्हणलें नांव. त्या नांवाची सकत तांच्या भितर आसली आनी थोड्या कितें जाय ताचे दोळे वाळोवंक तांणी दिवना. सांगून आगी भियानाका आमी तो कितें म्हण दिता एक कम्फर्टेबल थोड्या वेळाक बुजोवन दिवना, ताचे दोळे वळोवंक दिवना. म्हज्या मोगाचे न्हू सिराकाच्या पुस्तकांत 24:4 ओळ 1 म्हणटा घरचे वताचे दोळे वाळे नाका. आज पारगांवांत आसा जाल्यार इवन इंडियांत आयिल्ल्या वेळार म्हज्या पुताक एक विजा दी, म्हज्या पुताक एक भायर व्हर म्हणटा आसतना तूं सांगिनाका जाय जायत कांय भियेनाका सगळे डिटेल्स धाड हांव करता. मागीर खबरच ना. म्हज्या मोगाचे न्हू कितली भाव भयणी आज दोळ्यांत ते तुका कळोन ना गे हांव तुका आज दिता, हांव तुका फाल्यां दिता, हांव तुका परवां दिता. ती रडानान गे दोळ्यांत ते तुका कळोन फटकिरी बासोवणी फटकी प्रॉमिस म्हज्या मोगाचे न्हू ते सारके न्ही. हर एक देव पळयता, हर एक देवा म्हाका उक्तें आसा. जायते फावटी आमी फटकिरी प्रॉमिस करना गे. जायते फावटी तुज्याच कुटुंबांत तुज्या बायले ते तुज्या घोवां ते जावं तुज्या भुरग्यां ते जावं तुज्या बिजनेसांत कितल्या फावटी आमी फटकिरी प्रॉमिस उसारना गे. भियानाका हांव तुका दिता. मागीर खबरच आसना जायना जाल्यार जायना म्हणा, जाता जाल्यार ओके म्हजे कडेन इल्लेशें आसा हांव तुका दिता. या जायतच ना जाल्यार म्हजे कडेन कांयच ना हांव कश्टान आसा. फटकिरी भासोवणी देव पळयता. आज उतार म्हणटा परतून म्हणटा आयका भोव आपुर्वे उतार बरें करून आयका. म्हज्या पुता दुबळ्याचें शीत काडी नाका,
प्रत्येक तरां कोणाकी आडपाय दिनाका. बऱ्या कामार आसता हांव तुका थंय व्हरता हांगा व्हरता म्हणून तेजें काम काडयशी नाका. ताच्या दोळ्यांत तें तुका गळयशी नाका. कित्याक ताणें रडले वयसर पयले देव ताचें आयकता. कित्याक तो कश्टान आसा, तो कश्टान आसा, तो कश्टान आसा. त्या खातीर आमी आज सत्राय घेवंक जाय. आमची जिवीत आमी जियेत आसतना देव आमचेर नदर लायता म्हणून पळोवया. उतार अशें म्हणटा की भोव अपुर्ब्यान म्हज्या मोगाचेनो सिराक चॅप्टर 4 वर्स 1 म्हज्या पुता दुबळ्यांचें शीत काडी नाका. तुज्या जिवितांत एक शीत तुका गरजेचें जावन आसाय. आज तूं हेरांक आदार जावचें तसलो एक मनीस जायचे. हेरांक सपोर्टेबल जावचो एक मनीस जायचे. हेरांक हाताक धरून चलोवचें तसलो मनीस जायचे. जुवांव लगेन पेद्रो लेगीत कांयच ना जाल्यार ताणें एकच म्हणलें नासरत जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें एक नांव आमचे लागीं आसा. त्या नांवान सकत आसा. तुवें उटी येतायचे दिसा तुवें बरेपण जोड घेत. म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे लागीं सगळें आसा ना म्हणूंक जायना. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज प्रत्येक तुजेले बरें उतार आसा. आज बरें उतार आसा. सांग त्यो कोणाडे घेतलाय. आज तांकां फसयते आसय. 1 म्हयन्यान दिता, 2 म्हयने दिता, 4 म्हयने. आज सांग पळय हांव फसला, हांव सांपडला. हें काम कर म्हज्यान जायना, बारीक कश्ट आसा जाल्यार म्हाका इल्लो टायम दी. कशें म्हणी कर हांव दिता. सत उलय आमी. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आमी दुसऱ्यांच्या दोळ्यांत ती दुकां गळोवचें नाका. तांकां थंय सांपडोवन दवरचें नाका. ना ह्या म्हयन्यान जाता, ह्या हप्त्यान जाता, फाल्यां जाता, परवां जाता. कोण आयकता? देव पळोवन आसा न्ही. देव पळोवन आसा न्ही. त्या खातीर आज परतून उतार हे म्हणटा की बापूबायचे उतार म्हणटा की घरचेवंताचे दोळे वाळय नाका. पळय म्हज्या अनेक उतार आमकां म्हणटा की भोव अपुर्ब्यान उतार म्हणटा की रायाच्या दुसऱ्या पुस्तकांत 24 वोळ 1 अशें म्हणटा. 2 किंग चॅप्टर 4 वर्स 1 प्रवादेच्या पंगडाच्या एका प्रवादेच्या विद्वेन एलिशा लागीं येवन म्हळें म्हजो पती तुजो सेवाक मेला. एलिशा लागीं हिच्या रिणाक पयशे नातले. एलिशाले कांयच नातले. एलिशाला येवन म्हणटा की म्हज्या पतीन जायते रीण केला. म्हाका आजचे 2 जाण पूत रीण दिल्लो व्यक्ती येतालो आनी ह्या म्हज्या दोगांय जाणां पुता बंदीत करून व्हरतालो. एलिशा लागीं सांगता ती एलिशा तुवें म्हणे कितें म्हणे करचें, तुवें मागाचें, कितें म्हणे करचें. तेन्ना एलिशा म्हणटा म्हज्या लय दिवंक कांयच ना, तुज्या लय कितें आसा. इल्ली आयदनां जमो कर, इल्लेशें तेल आसा न्ही त्या आयदनांत वत. पळय म्हज्या मोगाचे न्हू एलिशाले कांयच ना. देवाची सकत आसली. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज सत आमी उलयता आसतना ती म्हणटा की म्हज्या घोवान रीण काडलां. रीण हर एकली काडटा आमी. रीण काडलां जाल्यार आदार 2 जाण म्हजे भुरगे आसा ताका बंदीत करून व्हरता. एलिशा तुवें म्हाका प्लीज कितें म्हणे आदार करचें. पळय देव एलिशा द्वारे तिच्या आदारा पावलो. एलिशा द्वारे कित्याक एक काळीज आसूंक जाय आमचे लागीं. आमचे रीण आमी फारीक करता दिता. तेन्ना देव तुका आदार दिता. देव तुका आदार दिता. जावं आमी कोणा कडेन घेतला, जावं आमी कोणा थंय आज फटकिरी प्रॉमिस आनी कितें रे पातयला फसयला. आज देवाला गुन्यांव बोगसी म्हणून मागया आनी ते व्यक्तीला बोगसणे मागया. वय आमी तुज्या तोंड घेतला. आज खरेंच हांव थोड्याच दिसांनी दिता. म्हज्या खातीर माग. पश्चातापाची काळीज आसाची. आमी घेतला म्हणली दूख आमचे भितर आसाचें. तेन्ना देव तुका आदार दिता. ह्या विधव स्त्रियेक एक दूख आसली. म्हज्या गांवान रीण घेतला आनी रीण दिल्लो मनीस आतां येता. त्या खातीर एक पश्चातापाच्या काळजान जावं दुखेस काळजान एलिशा ती उलो मारता. एलिशा देवाच्या दैवी सत्तेद्वारे एलिशा तिच्या आदारा पावता. एक घडी आमचे दोळे धांपया. आमचो हात जाता जाल्यार आमच्या काळजार दवरया. कोणाची खंयची वस्त तुवें घेतला गी ह्या कोणाची देवे दिवंक आसते दिना दिता म्हणून फटयते आसा गी. ह्या जावं फुरो आज तूं पारगांवांत आसय हांव तुका व्हरता, हांव तुका हांगा हाडटा, तूं भिया नाका म्हणून 1 वर्स 1.5 वर्स 2 वर्स त्या मनशाक सतयते आसाय गी. ताचे दोळे वाळयशे करते आसाय गी. आज खंय तुवें जिवितांत अन्याय जाला वयर जाला त्या सोमेले बक्षणे माग.
आनी तसो सोमी तुका आदार दितालो, परतून ह्या संकटांतून भायर येवन तुका आदार दितालो. मात्र न्ही, त्या व्यक्तीक आज पारगांवांत व्हरूंक गी, ह्या ताचे कश्ट समस्या परिहार करूंक गी, या ताणें दिल्ले पयशे ताका पाटी दिवंक गी. तसो सोमी तुका आज आदार दितलो. त्याच देवान एलिशा मुखांतर विधवच्या जिवितांत ही वर्ती असर्या करूं नागी. तसो देव आज आपल्या दुतांक दान तुझ्या जिवितांत हे वर्ती असर्या करतलो, हे वर्ती असर्या करतलो. पयल्यान पयले आमी वळखून घेवंक जाय, आमी वळखून घेवंक जाय, आमी वळखून घेवंक जाय. आनी त्या मुखल्या मनशांक आमी सतयनासतना आज थावन आमी सत उलोवन आनी कितें राजी जावंक जाय, आमी राजी जावन आमी बक्षणे मागून देवाची कृपा मागून घेवन आमी मुखल्या मनशाक आदार जावंक आमी शकतले. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार आमी तुका अर्घ दिता आसतना मोगाळ बापा, विंगड विंगड रितीन आमी दुसऱ्यांचे दोळे वाळयशे केला, तांचे गरजे वताक आमी कश्ट दिला. मोगाळा बापा, ह्या सकाळीच्या वेळार आज आमी तुज्या लेगीत परतून मागता बापा. अशें कितें आमच्या जिवितांत घडल्यार बापा, तुज्या पुता जेजूच्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमी कोणाक दुखयला, कोणा अन्याय केला, कोणा वायट केला, कोणाक फसयला, कोणाचे दोळे वाळयशे केला, कोणाक बेश्टे फोटी आशा दिला बापा, आज आमची काकूत कर, आमकां बक्षी. मात्र न्ही, ह्या व्यक्तीक वर्त्या आशिर्वादांनी भर बापा, वर्त्या दैवी शक्त्यान भर बापा. बापा बापा, तांचे नदर लाय बापा, तांची काकूत कर बापा. म्हज्या द्वारी तो रडटे आसा, म्हज्या द्वारी तो दोळ्यांत दुकां गळयते आसा, म्हज्या द्वारी तो कश्टाते आसा, म्हज्या द्वारी ते सगळे सोपान अर्द्याक रावला. येसू मिया आज दया दाखय, येसू मिया आज काकूत कर, येसू मिया आज या भावाची वाट टूकते कर, सुम्या या बहिणीची वाट टूकते कर. सुम्या तांची जीवित एक आशीर्वादाचे जावं दी, सुम्या तांची वाट टूकते कर, सुम्या तांची वाट टूकते कर. तांचे दया दाखय, तांचे दया दाखय, तांचे दया दाखय म्हणून आज आमी तुझ्या लेगीत परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मगाशनो आज वाचूंक जाय सिराक चॅप्टर 4 वर्स 1. तुज्या भुरग्यांनी आज कोणाच्या दोळ्यांत ते तुका गळयशिला, या तांचे दोळे वाळयशे करयशिला जाल्यार आमी आमच्या भुरग्यां खातीर बदलावण्या खातीर मागता. आज मागा सुम्या, म्हज्या भुरग्यान कोणा दुखयला सुम्या, तांचो फुडार बांदून हाड सुम्या, तांची वाटूक ते कर सुम्या. सुम्या कितेंय सूख जाला सुम्या आज काकूत कर, सुम्या दया दाखय म्हणून आज तांच्या खातीर मागे होल डिवायन मसी रोसरी आज खंय कोणा दोरी आज अन्याय जाला जाल्यार तांच्या खातीर मागा. देव तांकां आशिर्वादांनी बेसावांनी कृपेनी बरो दी. आमेन. म्हज्या मगाच्यानो आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. दनपारां सगळ्या तरणाट्यां खातीर आनी युवा जाणां खातीर विशेष आराधन, विशेष सगळे ऑनलायन आज भाग घ्या. तशेंच म्हज्या मगाच्यानो फाल्यां ब्रेस्तार सांजे 7 ta 9 वरां चवथो ब्रेस्तार विशेष सुटकेचे आराधन जावन आसा. तशेंच म्हयन्याचो पयलो शुक्रार म्हज्या मगाच्यानो सगळ्या ऑगस्ट म्हयन्या खातीर मागचो शुक्रार जावन आसा. ह्या व्हडा संख्येन सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मारोळ सकाळी 10 वरां पवित्र सक्रामेंट भायर दवरून आशिर्वादा खातीर बेसांवा खातीर मागतले हांव. तशेंच ट्रान्सफर इंग्लीश, ट्रान्सफर कोंकणी आसतले, दोनी लँग्वेज आसतल्या. म्हज्या मगाच्यान 1 वरां पर्यंत 1 ta 1.5 मिसाचें बलिदान 9:40 to 10 रोजरी आसतले. त्या खातीर तुमचे पॅटिशनां घेवन या, तुमच्या घरचे खातीर विशेष मागतले. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी ह्या वेळा आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. कारकोलतावन एकली बायन आपली साक्स दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजेंदू इंजिनियरींग शिकोवन आसलें आनी ताच्या इंटरनल एग्जामान ताका बरे मार्क्स मेळचे खातीर हांवें डिवायन मसी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासलीं. तशेंच हांव आनी म्हजेंदू सदांच कळनासतना पवित्र सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान म्हजे दुवेचे शिकपा खातीर हांव मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी ताका बऱ्यांतलें
बरे मार्क्स फावो जाल्यात त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46 वर्स 7 दळ बरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. प्रेज द लॉर्ड. एकलो बाब आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका एक जागो कान घेवंक आशिल्लो आनी तो जागो हांवें बऱ्या मोलाक कान घेवन म्हज्या जाग्याचें रेजिस्ट्रेशन बऱ्या रतन जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं देवाची उतरां एक्झोडस चॅप्टर 6 वर्स 8, साम चॅप्टर 2 वर्स 8, साम चॅप्टर 24 वर्स 1 हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका एक जागो बऱ्या मोलाक फावो जालो, मात्र न्ही म्हज्या जाग्याचें रेजिस्ट्रेशनय बऱ्या रतन जालें. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 2 वर्स 8 मुजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्र तुजे दायज करून दितां, पृथ्वी शेकान शेक तुजे आधीन करतां. प्रेज द लॉर्ड. कुवेतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजी सॅलरी इन्क्रिमेंट जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लीं ती देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लीं. तशेंच सदांच पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लीं. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हजी सॅलरी इन्क्रिमेंट जाल्या. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 9 वर्स 18 कित्याक गरजेवंतांक तो ससनाक विसरना, दुबळ्या धाकट्यांचो भरवसो सदांकाल व्यर्थ जावचो ना. प्रेज द लॉर्ड. सानी म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा म्हाका विजा मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी हांव विजा खातीर मस्त तेंपातावन राखो नाशिल्लो. आनी तशेंच तांणी दिल्लीं देवाची उतरां हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्लो. तशेंच हांव सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागो नाशिल्लो. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हाका एक बऱ्यांतली बरी विजा फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 10 वर्स 17 सर्वेस्परा दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय, तांच्या काळजांक तूं बळ दिताय, तांकां तूं कान दिताय.